म्हाका दिसता आयज 5वो दीस आनी इतले दीस पळयतालो ऑब्जर्व करतालो की प्रोटेस्ट जे चालू आसा म्हाका दिसता हें तिसरो बॅटल चिमोलकारांचो. पयलो बॅटल जो आशिल्लो पळय PDAक लागून तेंच्यांनी वावर केलो, स्क्रॅप केली. सेकंड वावर जो आसा पळय IT पार्क, म्हाका दिसता ह्याच जाग्याचे क्लोज IT पार्क घेवपाचो आशिल्लो आनी हो IT पार्क हाडनालो सेम मनीस जो मनीसाच्या सेल्फ इंट्रस्ट जे आसा पळय हांगासर ह्या गांवांत आसा तोच मनीस आसा. आनी आज परत युनिटी मॉल हांगासर घेवपाचो प्रयत्न आसा आनी ते चालू जाल्ले आहा काम. सांगपाची गजाल एकूच की जेन्ना जेन्ना चिमोलकार उठलेले आसा पळय तेन्ना तो स्क्रॅप केल्या बगर तो उगी रावल्ले ना. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा चिमोलकाराच्या वांगडा फक्त चिमोलकार ना पूर्ण गोंयचे लोक तुमच्या वांगडा आसा. हें हांव तुका एश्युरन्स दिवपाक हांगासर आयिल्लो आसा. आज प्रश्न हो येता की हें फक्त ट्रायबल कम्युनिटी एरियेन कित्याक लागून हें जाता फक्त एकाच कारणा खातीर. सरकार 2003 ते 2025 सालो 26 लागो ट्रायबल एरिया नोटिफाय जाल्ल्यो ना. आनी ह्यो ट्रायबल एरिया नोटिफाय ना जाल्ल्या कारणान वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट फक्त ट्रायबल एरियेन प्रपोज जाल्ले आसात. कोणाच्या इंट्रस्टाक लागून? ट्रायबलाच्या इंट्रस्टाक लागून. जॉब दिता म्हणून सांगता, इलेक्शनाक भोंवता, इवन ZP इलेक्शनाक सुद्धा भोंवता आसतना जॉब दितले म्हणून सांगता. ZP कामाक ZPचें काम जॉब दिवपाचें न्हू, पूण आज प्रोपोगेंडा जो चालू आसलो की ZP म्हणल्यार जॉब दिवपाचें म्हणून. सो हें जॉबाचें बिझनेस ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली हें फक्त कानान भरपाचें कामां. आनी म्हाका दिसता की हे सगळे पर्सनल इंट्रस्ट एक मिनिस्टराक कंप्लीट फायद्याचे आपला पर्सनल इंट्रस्ट सोदून हो हांगासर भितर सरलेलो आसा. ना जाल्यार म्हाका एक विचारपाक जाय, IT पार्कूय हांगासर जावपाचो आशिल्लो. समथींग कितले डिस्टन्स आशिल्लो? इट्स अ सेम प्लेस. सो IT ह्या मिनिस्टराचो जागो खंय आहा तो डिक्लेअर करपाचो गरज आसा आनी तेजे कनेक्शनान हो प्रोजेक्ट खंय येता तोय फायंड आउट करपाची गरज आसा. कित्याक हो प्रोजेक्ट खंयच्याच चिमोलकाराचो इंट्रस्टाचेर प्रोजेक्ट जायना आनी हो तर हांगासर तकलेर मारपाक सोदता हो प्रोजेक्ट हाडून जाल्यार हांगासर कोणूच ओगी रावपाचो ना. तुमी पळयले जाल्यार खांडेपारा पळयात, बांडोरा प्रोजेक्ट कोणाच्या एरियेन येयल्लो? मॅक्सिमम ट्रायबल एरियेन येयल्लो. मरिना प्रोजेक्ट पळय अराउंड मोर दॅन 1.5 लाख 2 लाख स्क्वेअर मिटर ड्रेजिंग करून थंयसर कसिनो बोटीज लावपाचे आशिल्लो, कसिनोज येवपाचे आशिल्ले थंयसर. 328 यॉट्स पार्क करपाचे आशिल्ले. बीच एरिया, ट्रायबल एरिया. चिंबेल ट्रायबल एरिया. म्हणल्यार तुमकां फक्त ह्या एरियेन लोकेशनान तुमकां जागे मेळटा काय ह्या जाग्यांनी तुमी ऑलरेडी जागे घेतलेले आसात? ट्रायबल एरिया नोटिफिकेशन तर जाली जाल्यार ट्रायबल एरियेन दुसरो कोण जमिनी घेवपाक शकना आनी ती जमनी घेयना जाल्यार प्रोजेक्ट घेवपाक शकना. सो हेकाच लागून 2003 ते आतां पर्यंत हे ट्रायबल एरिया नोटिफिकेशन आमकां ट्रायबल एक्सेप्टन्स जालो 2003 गोंयान ट्रायबल आसा म्हणून नोटिफाय जालो. ताच्या नंतर जे क्लॉज जे इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय आशिल्ले ते जाले ना. आतां प्रश्न असो येता की हांगासर इलेक्शन जाल्या उपरांत खंय सांगलेले प्रमाणे इलेक्शन जाल्या उपरांत इमिजिएटली काम सुरू जालें. इलेक्शन जायसर मागीर ओगी आशिल्ले. आता त्या लोकांनी ज्या लोकांनी हांकां मत मारिल्लें आसा पळय तांकां विचारूंक सोदता, तुमकां भुरगीं भावां आसा, पर्यावरणाचो प्रेम आसा? फाल्यां सकाळीं हांगा प्रॉब्लेम जालो जाल्यार डेफिनेटली डिझास्टर जातलो काय ना हे प्रश्न येतात. आज म्हाका दिसता की सरपंच आनी लोकल आमदार हांच्या वांगडा हांगासर उबो आसपाक जाय आशिल्लो. बिकॉज आज तुमी लोकांच्या वांगडा आसा म्हणून तुमी अश्युरन्स दिवन तुमी निवडून येता जाल्यार आयज कित्याक लागून येना? आज कित्याक लागून येना? लोकांनी कोर्टान वचपाचें, कितले लाखांनी पयशे मोडपाचे लोकांनी, म्हणल्यार आज निवडून हाडपाचे लोकांनी आनी कोर्टानूय वचपाचे लोकांनी, कोर्टान एडवोकेट हायर करपाचे लोकांनी, पयशे एडवोकेटांक मोडपाचे लोकांनी, जाल्यार तुमची गरज कितें आसा? वॉट इज द यूज? कितें आसा गरज तुमची? हांव परत एकदां सांगून सोदून दिवपाक सोदता की वाय ओन्ली द सॅक्रिफायस इज बीन डन बाय द ट्रायबल कम्युनिटी. म्हाका एक कळना, मंगेश आनी दिलीपाक जोडून मारले कित्याक लागून? ह्याच गजाली लागून मारले. आणि ह्याच गजालीक लागून मंगेश दिलीप जो पळय झगडटालो ट्रायबल एरिया नोटिफाय करपा लागून, बजेट प्रोविजन फुलफिल करपा लागून, जमनी आपल्या नावाचेर जावपा लागून ह्याच लागून झगडटाले. ह्या झगडटाचे ह्या भुरग्यांच्या नावाचेर राजकारण जालें, इलेक्शन जिखून आयले, कमिशनर जाले, ट्रायबल एरिया पोर्टफोलियो मेळ्ळे, सगळें जालें, पण जावन ना कितें? तांचे रायट्स आहा ते प्रोटेक्ट जावना, तांच्यो जमनी तेंच्या नांवार जावना. आनी आज ज्यो जमनी थोडी उरलेल्यो आसात, ज्यांच्या लोकांचे पोट, हे चिमोलकाराचे लोकांचे पोट जे आहा पळय ते ह्या दोंगरान भरतात. सकयल जर बांय जर आसा जाल्यार ह्या दोंगरा वयल्यान तांचे उदक त्या बांयेन पावतात. आणि आज तुम्ही हे डिस्ट्रक्शन करपा लागून मुखार आयिल्ले म्हाका व्हेरी क्लियर दिसता दिस इज कम्प्लिटली फिनिशिंग ऑफ द ट्रायबल कम्युनिटी इन गोवा. ह्या हेतून नदरेन ते पळयल्ले आसात आनी ह्याच नदरेन तेंचे काम चालू आसा. म्हाका दिसता चिमोलकारांनी हे गजालीक मातूय ओगी रावपाक जायना. बांयगणकार देव जो आसा पळय हांगासर शिमेवयल्या राखणदार आसा, हे सगळे तुमच्या वांगडा आसात आनी हे सगळे शिमेवयल्या प्रत्येक गांवचे शिमेवयल्या राखणदारांक उलो मारपाची गरज आसा आनी सगळ्यांनी हांगासर येवन हांगासर सगळ्या लोकांनी येवन तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. आमी एक गजाल सांगूंक सोदता, 4 तारखेक तुमचे पब्लीक मास पब्लीक मिटींग हांव विनंती करता सगळ्या गोंयच्या लोकांक, फक्त ट्रायबल एरियाक लागून हें करना. आज जरी तर
सगळे लोक गोंयचे लोक हांगासर येयनात आनी सपोर्ट करिनात जाल्यार फाल्यां सकाळी गोंय काबार जालें जाल्यार तुमी तांकां ब्लेम करपाची गरज ना. हो चिमलचो गांव म्हणल्यार फक्त चिमलकारांचो न्हू, व पूर्ण गोंयच्या लोकांचे कारणे आमकां रायट आसा हांगासर येवपाक आनी उलोवपाक. हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक, आदिवासी लोकांक सगळ्यांक उलो मारता की हांगासर येवचे आनी तांकां सपोर्ट करचे. हो स्क्रॅप जाल्या शिवाय कित्याक एक गजाल सांगता, जंय जंय ट्रायबल लोकांनी आंदोलन केलां पळय थंयसर आमी स्क्रॅप केल्ले आसा. तुम्ही मुद्दम पळयात, बांदोरा प्रोजेक्ट जावपाचो आशिल्लो, भंडारा जावपाचो आशिल्लो, खांडेपारा लोक हांगासर खांडेपारचे लोक हांगासर आयिल्ले आसात, तांच्यांनी स्क्रॅप करून दाखयल्ले आसात. त्या बायलांनी स्पेशली हांव खूब जाणांक चिमलाचे बायलां हांगासर पळयता तेन्ना म्हाका अभिमान दिसतात आनी तांच्या भितर जी क्रांती आसा पळय ती पळोवन आनीक अभिमान दिसता तेंचे सपोर्ट करपा लागून. कित्याक ह्याच बायलांनी थंय मेळावली जेन्ना आंदोलन जाल्लें आपल्या छातयेचेर पांय दवरून सुद्दां तो प्रोजेक्ट हाडयलो ह्याच बायलांनी. आनी ही बायलां चिमलकाराची बायलां फकाणां करनाका, कित्याक ही कुडकाची बायलां लक्षांत घ्या. खूब वर्सां पयलीं जेन्ना आमचो वेस्ट प्रोजेक्ट येवपाचो आशिल्लो हांगासर तेन्ना त्या बायलांनी कसो मुखार पावल मारून तो स्क्रॅप केला तेही याद करत दवरात. आज तुम्ही ह्या लोकांचेर खेळ खेळपाचो बंद करात आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक आनी रोहन खंवटेक ह्या दोगांकूय सांगूंक सोदता ती गुंडागिरी आतां आमी आयकून घेवपाचें ना. आमकां जर तर तुम्ही बोटां दाखोवपाची शक्यता दवरता जाल्यार आमी गोलाक धरून सकयल हाडपाची शक्यता आमी दवरता काय ना. हे पांये पडपाचे दोळ्यान दोळे घालून उलोवपाचे हे जे पद्दत जी आशिल्ली पळय पयलीं आनी आमकां सकयल दवरताले ते बंद करात. आयज आमी ओगी रावपाचे ना आनी गरज पडल्यार कितेंय करपाक लागून फाटी फुडें रावपाक ना. पळय लक्षांत दवरात, नेपाळाची गजाल गोंयान हाडी नाकाच. नेपाळ जाला ते करपाक आमकां चड टायम लागपाचो ना. 1,80,000 वोटर आसा आनी 2.5 लाख आमच्या ट्रायबल कम्युनिटी आसात. लक्षांत दवरात, आमी फाटी फुडें चिंतिनात. पाळी आंदोलन परत याद करून दिता तुमकां. आनी ह्या टायमाचेर कशेंच कोणाकूच ओगी रावपाचें ना, कोणाकूच ओगी रावपाचें ना. आज तुमकां एक लास्ट वॉर्निंग दिता, हो प्रोजेक्ट तुम्ही विड्रॉ करात आनी विड्रॉ करिना जाल्यार भोगपाक रेडी राव.